Like, subscribe, and get notified. Film actress Varsha Usgaonkar called on women to do business with responsibility towards society and the environment. She called on women entrepreneurs to be careful about packaging of their products and ensure that it is environment friendly. While praising their work, she called on them to be optimistic about tomorrow and admired those who fight for their rights. Varsha Usgaonkar was speaking at the inauguration of the two-day Asturi 2026 exhibition organized by the women's wing of GCCI at Azad Maidan, Panjim. Women from all walks of life put up stalls at the venue as part of women's empowerment by the GCCI women's wing. सांगन दिसता की बिझनेस करात, व्यवहार करात, पूण जबाबदारीन करात. ती जबाबदारी कसली तर म्हाका अशें दिसता समाजा बद्दल तुमची एक जबाबदारी आसा, पर्यावरणा बद्दल तुमची एक जबाबदारी आसा, ती पार पाडात. कित्याक हांव स्वता एक एक्टिविस्ट आसा म्हज्या भितर, म्हणजे हांवूच न्ही, तुमच्या पैकी अनेक जाणां आसता आसतलीं. हांव म्हजें सांगता कित्याक म्हाका एक व्यासपीठ मेळ्ळा म्हणून हांव उलयतां. तुम्ही आसात एक्टिविस्ट आनी जायात जर ना जाल्यार कसले एक्टिविस्ट अशें तुमी म्हणात. अशें तुमी जर म्हाका विचारत जाल्यार हांव प्लास्टीक विरोधी, प्लास्टीक निर्मुलनाचें हांव एक्टिविस्ट. सक्सेस इज नेवर फायनल अँड फेलियर नेवर फेटल. इट्स द करेज दॅट काउंट्स. हो धीर दवरात, फाल्यांचो दीस आनी चड बरो येतलो, आनी तो कसो बरो येतलो आपुणूच बरो येवचो ना. कितें तरी खंय तरी चुकलां आसतलें म्हणून तुमकां फेलियराक सामोरें वचचें पडलें. तें खंय चुकलें हाजें मनन चिंतन करात. तुमकां ताची उत्तरां सापडटलीं. एका दिसान सापडचीं ना कदाचित, पूण जर मनन चिंतन केलें ताजेर जाल्यार जरूर सापडटलीं. तर अशे तरेन करात. इतलेंच सांगता आनी म्हजे शब्द सोंपयता. आमी बऱ्या हातूंतल्यान येतात जंय आमकां घरानूय तितलेंच स्थान आसतात, पूण सगळ्या बायलांक घरान तितलें स्थान आसता अशें ना. तांचें सगळेंच आयकून घेता घरान अशें ना. तांकां बऱ्याच वेळार मेल डॉमिनेशनाचें कितें कोणें तरी तांचेर अधिकार गाजोवनाचें तांकां हें सोंसचें पडटा. पूण तें सोंसून सुद्दां ताका न जुमानता ज्यो बायलो घराच्या भायर येतात तांचें म्हाका खूब अभिनंदन करचेंशें दिसता, कौतूक करचेंशें दिसता. आनी तांणी फुडें येवचें. आज बऱ्योच तुमकां सवलती उपलब्ध आसात. गोवा चेंबर ऑफ कॉमर्स हें फक्त मोठ्या मोठ्या इंडस्ट्रीक हांगा गायड करपाक ना. हाजो म्हाका आनंद जाता की ती जी इकॉनॉमिकली वीक क्लास आसा, जो बायलांचो विशेशतः जी गांवांतल्यान येता किंवा शहरांत सुद्दां आसात रावन सुद्दां तांकां वयर येवं जाय, तातूंतली जी बिझनसाची तांची कला आसा ताका उवारी दिवं जाय. हाज्या खातीर गोवा चेंबर ऑफ कॉमर्स तांच्या फाटल्यान एका मोठ्या खांब्या प्रमाण उबो आसा.